सनबर्नात नेम मोडटल्यांचेर कारवाय करपी अधिकाऱ्यांचेर सरकाराचो प्रेशर, आप काँग्रेसीचो आरोप। सनबर्न फेस्टिवलात 25 लाखांचे मोबायल चोरपी 7 जाणांची टोळी धरली। देशात धर्मामदी जातीमदी फूट घालपाचे अर्बन नक्सलांचे कर्म, गोंयांतूय अर्बन नक्सल ऍक्टिव्ह, मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताचे बीजेपी पदाधिकाऱ्यांमुखार वक्तव्य। मंगलोर मडगांव वंदे भारत ट्रेनीक प्रधानमंत्र्यान दाखयलो बावटो, सप्तकांतले 6 दीस ट्रेन 5 वरांत मंगलोर गोंय, मोदीन अयोध्येत विमानतळ रेल्वे स्टेशनाचें केलें लोकार्पण। लाउड म्युझिक कमी करूंक सांगलें म्हूण वागातोर क्लबाच्या मालकान थळाव्याक बडयलो, शेनवारा प्रकार, हणजूण पुलिसांनी एकल्याक धरलो, तपास चालू। बोरये शिरशिऱ्या फातोडेर वॉकाक गेल्ल्या थळाव्याक दिसलो बिबटो, दुखापत जाल्या आसुये म्हूण दुबाव, राना खातें सोदता बिबट्याक। सत्तरी ब्रह्मकरमळे फामाद ब्रह्मोत्सव, भारतात 2 ब्रह्मदेवाची देवळां, एक राजस्थानाचे पुष्करात, दुसरे ब्रह्मकरमळे, उत्सवाक गर्दी। शेनवारा खोल्ले पोन्न्या गोंया एक कदंबा टेम्पोक धपको दिवन फुज्जो, लोकांनी कदंबा आडयली, कदंबाचो ड्रायव्हर टायट म्हूण बोवाळ, कदंबाचो जीएम म्हणटा सध्या ड्रायव्हर सस्पेंड। खोबऱ्याचेर आधारभूत मोल वाडोवपाचो केंद्रीय मंत्रिमंडळाचो निर्णय, गुडगुड्या अटकांचेर क्विंटलाक 12,000, खोबऱ्याच्या वळ्यांचेर क्विंटलाक 11,160 आधारभूत मोल। कोविडाच्यो गोंयांत 9 नव्यो केशी, गोंयांत सद्याक 60 ऍक्टिव्ह केशी, 0 हॉस्पिटलायझेशन, रिकव्हरी रेट 98.45। मोपा नो फ्लाईंग झोनात ड्रोन फ्लाय करपाच्या प्रकरणात मोपा पोलिसांनी अनवळख्या आड केली केस, सुरक्षेच्या कारणाक लागून एफआयआर। लखबीर सिंग लांडा वैयक्तिक आतंकवादी, कॅनडातलो गुंड लांडाक भारताच्या केंद्रीय घर मंत्रालयान केलो आतंकवादी जाहीर। आसाम आणि केंद्र सरकारामध्ये उल्फा संघटनेन केली महत्वाची शांतिकाय कबलात, संघटनेबरोबर फाटली 12 वर्सां जाली चलताली उलोवणी। झारखंडाच्या मुख्यमंत्री सोरेनाक मनी लॉन्ड्रिंग प्रकरणात 7वे खेपे ईडीन काढलो समन्स। राजस्थानात 22 आमदारांनी घेतलो मंत्रिपदाचो सोपूत, राजवर्धन सिंग राठोड, अविनाश गेहलोतानूय घेतलो सोपूत। पाकिस्तान वेंचणूक आयोगान आदलो प्रधानमंत्री इम्रान खानाचो उमेदवारी अर्ज मारलो भायर, लाहोरा सावन वेंचणूक लढपाक सोदतालो इम्रान। दिल्लीत 18 वर्साच्या अरमान खानान मिहीर उर्फ इम्रानाक 50 फावटी सुऱ्यान तोपलो, दिल्ली शारांतली घडणूक, 3 दुबावितांक पोलिसांनी धरले, प्रकरण मोगाचे। बीजेपी रोखडीच श्रीरामाचे नाव वेंचणूक उमेदवार म्हूण करतली जाहीर, शिवसेनेच्या संजय राऊताचो बीजेपीक टोमणो। महाराष्ट्र ड्रोन मिशन स्थापन करपाक मेकळीक, 5 वर्सां भितर ग्लोबल ड्रोन हब जावपाचे टार्गेट। केंद्र सरकारान सुकन्या समृद्धी येवजणेचो व्याजदर वाडयलो, 8% बदला आता 8.2% व्याजदर। कोविडाचो नवो व्हेरियंट JN.1 गोंयांत मेळ्ळे 47 केशी, सगळे रिकवर म्हूण स्टेट एपिडेमॉलॉजिस्ट दोतोर प्रशांत सूर्यवंशीची माहिती।